मंगळार, जुनाची 4 तारीख 2024. मुखेल वळ, देवाचें तें देवाक दियात. नियाळाक आदार. आदल्या तेंपार भुरगीं वो कोणूय वाडलोली घरांतलीं भायर सरत जाल्यार आमोरी जावचे पयलीं घरा येतालीं. तेर्साच्या वेळार तेस कोत्तालीं. जेजूक जिवितांत पयलो वयलो जागो दितालीं. काम करच्या वेळार काम करतालीं. पूण आयज संवसारांत देवाक वेळ दिवप उणो जायत गेला. एकामेकाक आकांताक सांपडल्यार आदार दिवप उणें जालां. आयज मनीस गिरेस्तकायेक आशेला, देवाक एका कोनशाक दवरला आनी हेर वस्तूंक पयलो जागो दिला. आयज जिवीत आख्खें मोबायलाचेर दवरलेलें आसा म्हणल्यार जाता. घरांत भितर सोतांच पयलो आल्तार दिसतालो, आतां व्हडल्यो टीव्ही वो कंप्युटर दिसतात. पयलीं घरांत जेवणाचीं मेजां आसतालीं, आतां सांगाता जेवपाचें नाच, कित्याक वेळ. आयच्या शुभवर्तमानांत सोमराजाक दोंड फारीक करचो की ना हें जेजूक उतराक सांपडावंक फारिज्यो आनी हेरोदीचे पक्षांतले कांय जाणांक ताणें जेजूशी धाडले. पूण जेजू स्वतान चलतालो हें ते जाणो आसले. तांचें दोगेपणां वळखून जेजून तांकां म्हणलें, सोमराजाचें तें सोमराजाक दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात. तर सदांच देवाचें तें देवाक दिवंक आमी सदांच तयार आसूंक जाय. तशेंच आमच्या जिवितांत देवाक पयलो जागो दिवन पवित्रतायेन वाडुया. म्हजो थाराव, देवाक म्हज्या काळजांत पयलो जागो दिवंक हांव वावुरतलो.